नमस्कार. समेस्त गोंयकारांक आनी गोंयांत रावतल्या प्रत्येक नागरिकांक येवकार. आज गोंय राज्य 39वो गोंय घटक राज्य दीस मनयता. मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या मुखेलपणा खाला व्हडा दबाज्यान मनयता. तुमकां दिश्टी पडटा ती ही विकास विरासत. ह्या गोंयच्या विकास विरासतीचे मुख्य जनक जावन आसा गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री आनी भारत देशाचे प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदीजी हांच्या सहकार्यान आनी जोड पालवान आसा. ही पळयात, समोर आसा विकास कामाचो एक नमुनो. बायणा वास्को हांगासरलो केबल स्टेट ब्रिज. माननीय मोदीजी हांचे गोंय राज्याचेर खूब प्रेम आसा हें दाखोवपी आनी एक उदाहरण म्हणजे हो नजरेक येता तो मांडवी नदी वयलो अटल सेतू पूल. गोंय राज्याचें एक अनमोल आनी मजबूत अर्थवेवस्थेचो एक मुकूट जावन आसा. महामार्ग 66 ह्या पुलाक दोनूय वाटेन जोडटा. तुमच्या मुखार येता तो अन्य विकास प्रकल्पांची सुरेख चित्रां जी आजच्या सरकाराचें एक व्हड उपलब्धी जावन आसा. जवळ जवळ 10 ते 15 वर्सांचीच कामाचो हो एक प्रदर्शीत भाग. केंद्रीय सरकाराचें आमकां पूर्ण तेंको आनी भरभरून लाभ मेळिल्लो आसा. पूण आयज आमी मनयता 39वो गोंय घटक राज्य दीस, तर मागीर ह्या 15 वर्सां पयलींचो विकास आमी विसरलेले काय? आजचो दीस हो फक्त एका पार्टीच्या कामा पुरतोच काय? प्रश्न उबो रावता. तुमचे सगळ्यांचे आभार. देव बरें करूं.